बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. इष्टनो नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाचो 5वो हप्तो. आज बुधवार. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 15 वळी 1 तावन 6 पर्यंत. तोवळ जुदेयतावन थोडे जण आयले आणि भावांक हे परी शिकोवंक लागले. मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुन्नत जाल्या शिवाय तुम्ही मुक्त जोडूंक शकनात. पाऊला आणि बार्नबासा आणि ह्या मनशांमध्ये व्हड मनभेद आणि कठीण वाद विवाद उठले. देखून पाऊलान आणि बार्नबासान आणि अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमान असलेल्या धर्मदूता आणि मलगड्या मुखार हे सवाल घालीजे म्हूण निर्णय जालो. अशें तांचे पवित्र सभेन तांकां पाटयल्ल्या उपरांत ते फेनिसिया आणि समारियांतल्यान उतरून गेले. वाटेर आसता जुदेव न्हय असलेल्यांनी भावार्थाक वेंग मारलेली खबर ते सांगित गेले. ही खबर आयकून सुमेस्त भावांक संतोष जालो. ते जेरुसलेमान पावतच तांचे पवित्र सभेसोवें धर्मदूतांनी आणि मलगड्यांनी तांकां स्वागत दिलो आनी देवान आपणा मोरिफात केल्लें तें काम तांकां कळीत केलें. पूण फरिसेवांच्या पंगडांतले भावार्थाक वेंग मारलेल्या भितरले थोडे उठून अशें म्हणू लागले, तांकां सुन्नत करची गरज आनी मोइजेचें नियमशास्त्र तांचे करणाय पाळूंक लावची गरज. ह्या पासोतू आनी मलगड्यांनी ही संगत तर्काक घालचे खातीर एक जमत आपयली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. कितें जालें? सुरविल्ल्या इगर्ज मतेंत मनभेद आनी कठीण वाद विवाद उठलो. थोड्या दिसा आदीं तुमकां कळीत आसा की आमी वाचल्लें ते सक्कड एका मनाचे आनी एका काळजाचे जाल्ले. एका मनाचे आनी एका काळजाचे जाल्ले. आज कितें आमी वाचतां? पाऊलू आनी बार्नबास आनी जुदेयतावन आयिल्ल्या थोड्या मनशां मदें व्हड मनभेद, ल्हान न्ही, व्हड मनभेद आनी वाद विवाद. सिंपल वाद विवाद न्ही, कठीण वाद विवाद उठले. आता आयचो नियाळ हो वाद विवाद कित्याक उठलो? दुसरें, हो वाद विवाद उठलो तांणी कशें शांत केलो? सिंपल दोनूच सवालां. पयलें पळया, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत पेंतेकोस्ताच्या येण्या उपरांत क्रिस्ताची शिकवणूक पातयेल्ले पयले जुदेवांनी. सो त्या काळार
क्रिस्तांव सडतांव जावन जुदेव धर्मांतावन आयिल्ले आनी ह्या जुदेवांक जेंतिलांक पळयल्यार जायनातलें. इंग्लिशान आमी तांकां जंटायल्स म्हणटा, म्हणजे जुदेव न्हय आसले. कित्याक? कारण कितें? जुदेव ह्या जेंतिलांक अस्पृश्य म्हूण लेखताले. आमच्या भारतांत पयलें असली एक दस्तूर आसली, आतांय जायते कडेन आसा. ती सरकारान निशेध घाला जाल्यार जायते कडेन लोक प्रॅक्टीस करता. कितें म्हळ्यार तांकां आपडचे बरी ना, तांचे लागीं संबंद दवरचे बरी ना, तांचे लागीं वेवहार दवरचे बरी ना. मनशांच्या की कीड, तांकां मनशां म्हूण आपोवंक ते फावो न्हय. कारणां जायतीं आसतलीं. जावं पुरो तांणी जल्मल्ली जात, जावं पुरो तांची आर्थीक आनी सामाजीक परिस्थिती, वा तांचो बण, खातीचो रंग आनी हेर. त्या देखून तांकां आमी आमच्या मेळींत घेवचें नाका. तीं अस्पृश्य, तीं थर्ड क्लास सिटीजन, सेकंड क्लासी न्हय, थर्ड क्लास सिटीजन. आनी हांगासर जुदेव ह्या जेंतिलांक जुदेव न्हय आसल्यांक अशें लेखतात जाल्यार कारण जुदेव देवान विंचून काडलेली परजा. अब्रामा लागीं देवान सल्लो केल्लो आनी ह्या सल्ल्या मुखांत्र देवान म्हणलें की तुमी जावन आसात म्हजी परजा आनी हांव जावन आसा तुमचो देव. आनी ह्या सल्ल्याचो बायलो संकेत जावन हर एका दादल्या भुरग्याक सुन्नत करीचें आसलें. जे कितें आज आमी म्हणटा मुंजी म्हणून, त्या काळार सुन्नत. ही सुन्नत देवा आनी अब्रामा मदें जाल्ल्या कराराचो संकेत. आनी जे कोण सुन्नत केला ती देवान विंचून काडलेल्या परजेक सेरवतात. त्या देखून हे जुदेव म्हणा लागले की तुमी जेंतील, तुमी जुदेव न्हय आसले, तुमी देवान विंचून काडलेली परजा न्हय. त्या देखून तुमी क्रिस्तांव जायचे जाल्यार पयले जुदेव जायचे. जुदेव जायचे म्हळ्यार तुमी सुन्नत करीचे. तुमी सुन्नत केल्या शिवाय तुमकां साल्वासांव ना, तुमकां क्रिस्तांव धर्म ना. पळया, जुदेयतावन थोडे जण आयले आनी थंयसर आसलेल्या लोकांक तांणी सूख शिकोवन दिली. कसली सूख शिकोवन? मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुन्नत जाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. समजलें ही आतां समजचो कितें म्हणून? जुदेवानी म्हणचें तुमी क्रिस्तांव जायचे जाल्यार पयले जुदेव जायचे. जुदेव जायचे जाल्यार तुमी सुन्नत करीचे. सुन्नत करनासतना तुमी क्रिस्तांव जावचे बरी ना. हे जुदेव आसात पळया, ते चिल्लराचे मनीस न्हय. चिल्लराचे मनीस न्हय म्हळ्यार आपणाचे धर्म पाळच्यांत ते बारीच हुशार. एक चूर सुखन आसतना ते रुली रेग्रो पाळताले. आनी इतले रुली रेग्रो पाळताले की थोडे पटी मनशापण वाऱ्यार सोडताले. त्या देखून जेजून वांजलान जायते पोटी तांचे धार्मीक आचरण खंडन करतना तो धार्मीक आचरण पाळच्या रितींत तांणी मनशापण होगडायलेली रीत खंडन करता सोडून
तांकां धर्म पाळचे तें आसचें, प्रामाणीकपण, गौरव, अभिमान न्ही. रुली रेग्रो पाळटाले, बरें पाळीचे, पूण ते पाळटाना मनशापण होगडायलें जाल्यार त्या रुली रेगऱ्यांक अर्थ ना. त्या देखून देवान अब्रामा लागीं, मोइजे लागीं केल्लो करार ते भारीच मानताले आनी ताका विरोध जावन वचोंक ते तयार नातले. त्या देखून ते म्हणटात, पयलें मोइजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी सुन्नत जायचे, मागीर जाया, आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण पयलें तुमी सुन्नत करची. पूण बार्नबास आनी पावलो ह्या तांच्या राजावाक तांणी सई घालूंक ना. ते म्हणाले ना, सुन्नत करचे म्हूण ना, तांणी डायरेक्ट क्रिस्तांव जावयेत. आतां कितें जालें, तांचे मदें आर्ग्युमेंट सुरू जालें. पावला आनी बार्नबासा आनी ह्या मनशा मदें व्हड मनभेद आनी कठीण वाद विवाद उठलो. आतां कित्या पावलो आनी बार्नबासान तांचें उतर मानून घेवंक ना. अध्याय 14 धर्मदूतांची कृत्यां वळ 20 आनी 7 थंय अशें उतर आसा पळया. आपणा मोरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांक कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. पळया, देवान आपणा मोरिफात कितें सगळें केलें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांक कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तें ताणें विवरून सांगलें. म्हळ्यार देवान तूं जुदेव, तूं जेंतील, तूं हांवें विंचून काडलेली परजा, तूं हांवें विंचून काडलेल्या परजेचो न्हय, अशें भेदभाव करूंक ना. बकार विंचून काडलेल्या परजे भायल्यांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें. आनी पावलो म्हणटा, आमी ह्या लोकांक सुवार्ता परगट करतना तांचे थंय पवित्रोत्म देंवन आयिल्लो, तांचे थंय आजापां जाल्लीं, तांचें जिवीत बदलल्लें, तांचे थंय आसली पिडा गूण जाल्ली, देंवसार सोडून गेल्ले, हें सक्कड आमी पळयलां. आनी अशें सक्कड जालां जाल्यार पवित्रत्मेच्या सक्तेन न्हय आमच्या शिकवणेन, आनी पवित्रत्मेच्या सक्तेन जालां जाल्यार पवित्रोत्म तांचे थंय काम करते आसा. आनी त्या देखून तांणी पयलें जुदेव जायचे आनी उपरांत क्रिस्तांव जायचे म्हणचे तें सारकें न्हय. आतां कोण सारको, कोण सारको न्हय, हू इज रायट एंड हू इज रॉंग? दोगांनी वाद विवाद सुरू केलो आनी जायचे म्हणटना ताणें न्हय म्हणचें. कितें केलें तांणी आनी आमी कितें करूंक जाय? आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या फिरगजेंत असले समस्या येतात. एक वांटो वय म्हणटा, एक वांटो न्हय म्हणटा, एक वांटो जाय म्हणटा आनी एक वांटो नाका म्हणटा. कितें करचें? पावलो, बार्नबास आनी अंतियोकाच्या थोड्या प्रतिनिधींनी जेरुसलेमान असलेल्या धर्मदूता आनी मालगड्या मुखार हे सवाल घालीचे म्हणून निर्णय केलो. आपोस्तला लागीं कन्सल्ट करीचे. आपोस्तल खंय आसात? जेरुसलेमांत आसात आनी हे आतां खंय आसात? अंतियोकांत आसात. त्या देखून आमी जेरुसलेमान आसल्या आपोस्तला आनी मालगड्या सांगाता संभाषण चलयचे, कन्सल्ट करीचे आनी उपरांत एका निर्धाराक येयचे. कित्याक म्हळ्यार हे सवाल तितले सुलभायचे न्ही. तांकां सांगीत आसलें, ना आमी शिकोवणदार, आमी आपोस्तल जेजून विंचलेले, त्या देखून आमी कितें सांगता तें आयका.
जाय जाल्यार रावा, ना जाल्यार वसा. तशें न्हय. कित्याक हो एक समस्यो सगळे इगर्ज मातेचें फुडार रुपीत करचो तसलो. एखाद्या वेळा जायना म्हूण सांगलें जाल्यार जेजूच्या मिसावाक, जेजूच्या शिकवणेक विरोध केल्ले बरें जाता. पण त्या देखून आमच्या इगर्ज मातेक कॅथोलीक इगर्ज माता म्हणटात. कॅथोलीक म्हळ्यार अर्थ कितें? युनिवर्सल, सार्वत्रिक. म्हणजे सगळ्यांक भितर हाडचें, सगळ्यांक आपोवणें दिवचें, सगळ्यांक स्वागत करची इगर्ज माता. तर आतां आनी ह्या जेंतिलांक भायर दवरलें जाल्यार त्या देखून तांच्याच जाणवायेचेर, तांच्याच चिंतपाचेर, तांच्याच राजावाचेर हुंदोन रावनासतना दुसऱ्या लागीं कन्सल्ट करूंक ते मुखार गेले. पळया, समस्यो कितें म्हूण आमी समजून घेतलो आनी त्या समस्याक तांणी परिहार कसो सोदून काडलो गे म्हूण आमी समजल्या. भोव न्हू भयणीनो, हांवें म्हळें आमच्या जिवितांत असले समस्ये उपजतात. कितें करचें? खंयचें विंचचें? वय म्हणचें गी नाका म्हणचें? तें विंचचें गी हें विंचचें? आनी ह्या वेळार खंडी जावन आमी मागतां. पवित्रात्मो कितें उजवाड दिता तें आमी सोदतां मागण्यांत. पूण इतलें पुरो केल्ले उपरांत निजाकी ही देवाची खुशी म्हूण कशें समजून घेवची? कशें कन्फर्म करचें? एक वाट आनी एकले लागीं विचार करचो. जावं फिरगज विगाळ, जावं एक जाणारी, जावं कोणाचेर तुका विश्वास आसा तो याजक, असल्या व्यक्ती लागीं समालोचन करचें, कन्सल्ट करचें बारीच बरें. कितें म्हळ्यार जायते फावटी आमी एकाच दृश्टेन पळयता आनी केन्नाय आमी चिंतना आमी कितले सांत भाग्यवन जाल्यारय आमी आमचेंच बरेंपण पळयता. आमी स्वार्थी मनीस, तातूंत कांय सूख ना. आमचें स्वाभावीक स्वभावूच तो. आमी आमचेंच बरें पळयता आनी अशें आसतना आमी चिंतचें, आमी करचें, आमी विंचचेंच सारकें म्हूण दिसता. मागण्यांत आमी तसो विचार करता जाल्यार पवित्रत्म्याचो उजवाड सोदता जाल्यार आखरेक आमचे स्वार्थच जिखता. आनी असल्या संदर्भार तिसऱ्या मनशा लागीं इल्लो विचार केलो जाल्यार तो सक्कड कुशींतावन पळोवंक शकता. आनी तेन्ना ते निजाकी बरें गी वायट गी म्हणून तो सांगूंक शकता. पण आमी डाक्टरा लागीं कित्याक वेता कन्सल्ट करूंक? आमकांच वखद कित्याक दिव नजो? तो आमच्याकी चड शिकला, तो आमच्याकी चड शिकला आनी ताणें वखद दिल्लें बेगीनच गूण जाता. आमीच केल्ले गूण जावचें ना. त्या देखून हेरा लागीं कन्सल्ट करचें, समालोचन करचें हें बारीच गरजेचें. विघर लागींच म्हणना, घोवान बायले लागीं, बायलेन घोवा लागीं, वडीलांनी भुरग्यांक सांगाता कुटुंबांत समालोचन करचें, भुरग्यांनी आवय बापाय सांगाता समालोचन करचें, तांचो आदार मागचें, तांची जाणवाय जोडची हें बारीच गरजेचें. आनी असल्या संदर्भार देवी पवित्रोत्मय हेरांच्या जाणवायेच्या उतरां मुखांतर आमकां मार्गदर्शन दिता. त्या देखून मुगाळ भोव न्हू भयणीनो, म्हाका सक्कड गोत्त आसा हांव सर्व जाणार म्हणून गर्वान भरच्याकी, हांकारान भरच्याकी आमी ल्हान जावया. ही एक वाट ल्हानविकाय प्रॅक्टीस करूं, हेरांचोय आदार सोदया आनी अशें आमचे समस्ये परिहार करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी इगर्ज मातेंत
हो वादविवाद वादळ उठुल्लें असल्या एका प्रयत्ना वरवीं शांत जालो. धर्मगळ भोवनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी जोडिल्लो हो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. सर्गींच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या वेळा तुजे भितर आमी वाचून नियाळ केलो. आमच्या जिवितांत येवचे समस्ये, पंतव्हानां, सावालां, दुबाव तुज्या उतराच्या उजवाडान तशेंच हेरांच्या जाणवयेच्या मार्गदर्शनान जोडूंक आनी ते दुबाव पयस करूंक आनी अशें सारकी जाणवाय जोडून खरी विंचोवन करूंक आमकां आदार दी. आज आमी करचीं सर्व कामां तुज्या आशिर्वादान भर. आमकां बरी भलायकी, मोतीची आनी कुडीची तूं फावो कर आनी तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. बावलो आनी भयणीनो, कीर्तन 122 122 सर्वेस्पराच्या घरा या म्हणटना हांव संतोसलो. म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या देवळाक भक्तीक वेता आसतना तांणी मागचें वा गावचें हें कीर्तन जावन आसा. जेरुसलेम आमकां कळीत आसचे प्रमाणे जुदेव धर्माचें केंद्र तशेंच क्रिस्ती धर्माचें एक पाळणें म्हूण येत. म्हळ्यार क्रिस्ती धर्म जल्मल्लो जागो म्हूण. आनी लोकांक हें एक शेर भोव मोगाचें. आनी सुरवेच्या क्रिस्तवांक आनी जुदेवांक हो एक जागो न्याय तीर्मानाचो, जजमेंट सीट. देवाची कुशी कितें म्हणून जाणा जावंक वा समजूंक वेसो जागोय हो जावन आसलो. कशें ह्या कीर्तनकारांतय देवाच्या घरा वचूंक आशा आसा, उर्बा आसा, तशें देवाचो सांगात सोदूंक आमकांय आसूं दी, आमकांय तसली उर्बा येवं दी म्हणून हें कीर्तन मागता आसतना आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराच्या घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो वर्तो संतोस म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा. तुज्या दारवोट्याचेर आसात आमचीं पावलां. तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावडेन उबान बांदलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर चडोवन येतात कुळयो, वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो तो. थंयसर उबारलां दावीद रायाचें मनसुबेचें शिंयासन. सर्वेस्पराच्या घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टतल्या पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्गां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी
कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीन गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरोध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शापीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोंच्या आनी भुकेनासच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुजावणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजावण लाभय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ब्रदर एडवर्ड एलॉयस मार्सेल कर्मेलीत, सिस्टर जोसेफिन कर्मेलीत, सिस्टर कार्मेल एन कर्मेलीत, शर्लिन लोबो मंगळूरू, विजय रोनाल्ड डिसोजा दोहा कटार टाउन, क्वीन सिया मार्टिस बेंदूर मंगळूर टाउन, कैल्विन डिसोजा लंडन टाउन, लैन्सी पियूस डिसोजा नागुरी आता कुवैत टाउन, लेरिसा डिसोजा येल्लूर मंगळूर टाउन, प्रिसिल्ला कॅस्टेलिनो सिरवा उडुपी टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच अनिल आनी रेका फेर्नांडीस किरें कुवैत टाउन, आल्बर्ट आनी स्टेल्ला टेल्लिस वासई रोड मुंबई टाउन, हेनरी आनी रोज डिसोजा सोमवारपेटे कूर्ग टाउन, जॉयल आनी प्रीमा फेर्नांडीस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन, मेविस आनी कॅल्विन रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर टाउन. काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां ह्या दिसाची शुभाशय, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्याच सांगता फादर लॉरेन्स डिसोजा मिलाग्रिस कॅथिड्रल उडुपी टाउन, याजकी दीक्षेचो संभ्रम, ऑर्डिनेशन एनिवर्सरी संभ्रमता. तांकां शाबासकी, तांचो गवळीक वावर देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन मीरा मारिया कुलासो हॉस्पिट मुंबई टाउन आनी टोनी अल्फोन्सो हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. जाल्यार परत मेळया. मोग आसूं.